रामनवमीच्या फाटभुंयेर गोंयच्या विंगड विंगड देवळांनी प्रभू श्रीराम जन्म सुवाळो व्हडा भक्ती भावनेन मनयलो। दनपारच्या 12 वरांचेर श्रीराम लल्लाची मुर्ती पाळण्यात घालून धार्मिक विधी सयत श्रीराम जन्म सुवाळो मनयलो। पुराय गोंयच्या श्रीराम मंदिरांनी महाप्रसादा सयत वेगवेगळ्या धार्मिक कार्यावळींचे आयोजन केले। पळोवया रामनवमीची कांय खिणचित्रां। चैत्र महिन्याच्या शुक्ल पक्षातल्या नवमी दिसा पुराय गोंयांत रामनवमीच्या फाटभुंयेर श्रीराम जन्म सुवाळो दीस व्हडा भक्ती भावनेन मनयलो। भाविकांनी सकाळी प्रभू श्रीराम मूर्तीचो अभिषेक करून पूजा केली। दनपारच्या 12 वरांचेर श्रीराम लल्लाची मूर्ती पाळण्यात घालून धार्मिक विधी सयत श्रीराम जन्म सुवाळो मनयलो। श्रीराम मंदिरांनी महाप्रसादा सयत वेगवेगळ्या धार्मिक कार्यावळींचे आयोजन केले। भाटल्यार पडलेली गोंयांत संबंद देशभर मोठ्या उत्सवान लोक साजरा करतात। सगळ्यांक ह्या देवळाक आमच्या एक रामायण देवळाक बरो इतिहास आसा, बरें पोरणे देवूळ हें। सगळ्यांक तुमकां रामनवमीचे सगळ्यांक आयच्या गोंयच्या लोकांक संबंद देशभरच्या लोकांक शुभेच्छा। नमस्कार। सगळ्यात आधी सर्वांना राम जन्मोत्सवाच्या हार्दिक शुभेच्छा। राम जन्मोत्सव ज्या वेळेला आपण साजरा करतो त्यावेळेला सगळ्यात महत्त्वाचं जे कारण असतं ते म्हणजे सगळ्यांनी एकत्र येणं। कुठलाही उत्सव असू दे त्यामागचा प्रमुख हेतू हाच असतो की सार्वजनिक पद्धतीने सगळ्यांनी एकत्र येणं आणि मुळात जे काही आपले हेवेदावे असतील, मतभेद असतील, या सगळ्या गोष्टींना बाजूला सारून फक्त भगवंतासाठी आणि भक्तीसाठी म्हणून एकत्र जमणं हा सगळ्यात महत्त्वाचा हेतू असतो। वर्षांनी जे लोकांक खरे अर्थान आपले मूळ राम टेम्पल मेळ्ळें अयोध्या हे सगळ्यांक खबर आसा। आनी तेन्नासून हांव पळयता लॉर्ड रामाची भक्ती वाडत आसा आनी ती वाडटा ती बरी। देव देवस्की तरी सारकी आसा, समाज सारको जाता आनी समाज जो सारको जाता ते सगळे नागरिकूय बरे जाता आनी तो देशूय चड प्रमाणात फुडें वचपाक एक संद कशी मेळटा। आज प्रभू श्री रामाची रामनवमी आणि हांव समेस्त गोंयकारांक रामनवमीच्यो शुभेच्छा दिता। ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही।